आमचे नॉर्थ गोवाचे डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट बाब वीरेन शिरोडकर, आमचे ब्लॉक प्रेसिडेंट बाब अनवर, आमचे दुसरे ऑफिस बेरर बाब फ्लोरियन मिरांडा। आयज हे प्रेस कॉन्फरन्स खास करून भाजपाच्या कार्यकर्त्यां खातीर, जो भाजपाचो कार्यकर्तो इतली वर्सां भाजपा खातीर तळमळून काम करतात, आपलो त्याग करतात, वेळ दितात आनी सद्याक त्या भाजपाचो कार्यकर्तो खंय तरी शेणला। कारण आयज जो सरकार चलयतात ते सगळे काँग्रेसमॅन, जेंचेर ह्या सगळ्या कार्यकर्त्यांनी तेंचे अगेन्स्ट काम केल्लें एक टायमार, त्यांच्या विरुद्ध मतदारसंघान वेगवेगळ्यो घडामोडी केल्ल्यो, पक्षा खातीर स्वता खातीर न्ही। पूण दुर्दैवान आयज अशें जालां की भाजपाचो हो सगळो सरकार जो आसा तो आयज काँग्रेसचे कालचे आमदार आनी कालचे लिडर चलयतात, आनी तातूंतल्यान भाजपाचो प्रत्येक कार्यकर्त्याचेर आयज अन्याय जावपाक लागला। आनी हे कार्यकर्ते फील करतात, प्रत्येक कार्यकर्ते फील करतात, कार्यकर्ते आयज उलयतात। हेजे पयलीं बीन हांवें परवरी रोहन खंवटे कसो भाजपाचे ओरिजिनल कार्यकर्त्यांक कसो सतयतालो ह्या हेजेर उजवाड घातलेलो। आयज परत एकदां ह्या भाजपाच्या कार्यकर्त्यांचेर कशे अन्याय जातात आयज थोड्या कोणाक खबर ना, तेणी खास करून हे प्रेस कॉन्फरन्स पळोवचें आनी तेजे नंतर तेणी निर्णय घेवचो की ज्या भाजपा खातीर तेणी अहोरात्र एक केली, लोकां कडेन कोत्रसाण केली, लोकां कडेन झगडी केली, तेजो उद्देश आशिल्लो की थंय आयज काँग्रेस पक्षाचे लिडरांक आयज हे राज्य करपाक दिवप, तांकां जोडपाक दिवप, ह्या खातीर हे बीजेपीचे कार्यकर्ते सगळे वावुरताले काय म्हणून एक दुबाव येता। आनी त्या खातीर आयज जे प्रेस कॉन्फरन्स आसा ते दाखोवन दिवपाक ह्या बीजेपीच्या राज्यान, जाका ते रामराज्य म्हणटात, त्या रामराज्याक कालच्या ह्या बीजेपीच्या कार्यकर्त्याक कांयच वालोर उरलेलो ना। आनी हो जो बीजेपीचो सरकार चल्ला तेका करप्शनाच्या मुखार, पयशांच्या मुखार तेका कांयच दिसना, हें आयज पटोवन दिवपाक तुमचे मुखार आयज आमी आयज हजर आसा। हांव तुमचें एटेन्शन ड्रॉ करता। डायरेक्टर ऑफ हेल्थ सर्विसान एक टेंडर काडलें 29 सप्टेंबर 2023। ह्या टेंडराचें जें काम आसा तें आयज जेन्ना तांकां लोकांक फुटोवपाक जाय, जें करप्शन चड करपाक जाय, थंय कॉम्प्लिकेटेड ना वाडप, म्हणजे लोकांक तो खूब डिफिकल्ट विशय असो दाखोवन दिवप। ते टेंडर आशिल्लें एनवायरमेंटल सपोर्ट सर्वीस किपींग ऑपरेशन्स, सर्वीस किपींग, मागीर ऑपरेशन्स एंड मेंटेनन्स फॉर वेरियस हॉस्पिटल्स, हेल्थ सेंटर्स इन गोवा फॉर 5 years आनी एक्सटेंडेड बाय अनदर 5 years। म्हणल्यार हो जो टेंडर आसा तो 10 वर्सां खातीर। सादे भाशेन म्हणल्यार हो हाऊस किपिंगाचो काम, म्हणजे गोंयची सगळी जी हेल्थ सेंटरां आसात, डायरेक्टरी ऑफ हेल्थ सेंटराच्या अंडर जी येतात, ती निवळ करप, ती पुसप, ती सगळी निवळ करप, इतलेंच काम। पूण ताचें नांव दिता आसता तें एनवायरमेंटल सपोर्ट सर्वीस, आनी अशें करून ते कॉम्प्लिकेटेड करून ते सगळे दिता। सो ही ती टेंडर नोटीस बेसिकली। सो ह्या टेंडर इश्यू केलो 29 सप्टेंबर 2023। तेजो लास्ट दीस आशिल्लो 23 ऑक्टोबर 2023। सो हेजे मदीं हे टेंडर क्रायटेरिया घातली, आनी क्रायटेरिया घालता आसतना कशी घातल्या क्रायटेरिया की तितूंक तांकां जे जाय टेंडर एप्लाय करपी तांकां ब्रॅकेटान दवरूनच, म्हणजे थंय कॉम्पिटिशन अशें दवरलेलें ना, ते फक्त ठरावीक तांचे जे लोक आसात, गव्हर्मेंटाचे लोक आसात, ज्या मिनिस्टराचे जे लोक आसात, जेंचे कडेन हेणें अंडरस्टँडींग केलां तांकांच हें फीट जावपाक जाय। आनी हे टेंडर क्रायटेरिया कोण करता? ही टेंडर क्रायटेरिया जाका टेंडर दिवपा आसा तोच करता।
म्हणजे हांगा गव्हर्मेंट ऑफिसर इनवॉल्व ना. टेंडर क्रायटेरिया क्वॉलिफायींग क्रायटेरियाज कितें आसतल्यो, त्याचो व्हॅल्यू कितलो आसतलो तो व्हॅल्यू सुद्दां गव्हर्मेंट डिसायड करना. व्हॅल्यू सुद्दां जो टेंडर घेवपी आसा तोच डिसायड करता, ते अप्रूव करता एक एक करून. आतां हितून क्रायटेरिया घातले तेणी की 10 कोटीचें कामचो एक्सपिरियन्स आसपाक गेले 7 वर्सांत, आनी तें काम फक्त गोंयांकूच केल्लें आसपाक जाय, गोंयचे भायर केल्लें आसपाक जायना. अशी एक प्रामुख्यान ते क्रायटेरिया केल्या, ज्या क्रायटेरियांतल्यान ते फिल्टर करतात. म्हणजे बॉम्बे सारके शहरांत जे व्हडल्या व्हडल्या हॉस्पिटलांनी जी निवळसाण दवरतात तांकां हांगा एंट्री ना. म्हणजे बेंगलोर सारके व्हडल्या हॉस्पिटलांत जे बरें काम करतात तांकां हांगा एंट्री ना, कारण तें काम ते खुबशे सवाय करपाक शकता. पूण तांकां गोंयांक ह्या कॉम्पिटिशनाक एंट्री ना. हें सगळें रिस्ट्रिक्टेड दवरलां की दोगूच जाण थंय क्रायटेरियान फिट जावपाक जाय, आनी ज्या कारणान हें एंटायर टेंडर हें फिक्स केलें वयता. आतां हेजो स्कोप ऑफ वर्क ते बरयता क्लिनिंग, स्विपींग, मॉपिंग, डस्टिंग, मागीर वेस्ट पिकींग एंड मॅन्युअल स्विपींग, जंय मशीन पावना थंय मॅन्युअल स्विपींग करप. आनीक थंय लिस्ट दिता ते मटेरियल कसलें कसलें जाय, फिनेल कसले कसले क्लिनिंगाचे कसले टूल्स ताका जाय. आनी टोटल एरिया जी क्लीन करपाची आसा ती जवळ जवळ 1,07,169 म्हणजे 1,07,169 स्क्वेअर मिटर. 42 वेन्यूज म्हणजे 42 सगळी जी सेंटर आसा हेल्थ सेंटर थंय. आनी टोटल स्टाफ रिक्वायरमेंट जवळ जवळ 327. तितूंतलो 34 इलेक्ट्रिशियन आनी 16 प्लंबर. हें परत घुसयलां भितर मुद्दम ते कॉम्प्लिकेट करपाक. परमनंट खंयच्याच हॉस्पिटलांत हेल्थ सेंटरांनी इलेक्ट्रिशियनाची गरज नासता परमनंट, ना तर प्लंबराची गरज आसता. हो एक खंय तरी सेंट्रलायज करून ते दवरपाची शक्यता आसतली. आतां इम्पॉर्टंट गजाल म्हणजे ह्या एंटायर टेंडर डॉक्युमेंटांक खंयच एस्टिमेट ना. म्हणजे गव्हर्मेंट सांगना की हेजो व्हॅल्यू कितलो, हेजो व्हॅल्यू एक 50 कोटी जावं 60 कोटी जावं 100 कोटी. म्हणजे हेजो व्हॅल्यू डिसायड कोण करतलो, जो टेंडर कोट करता तो. म्हणजे तांकां कंप्लीट रान मोकळें दिलां. एक्चुली एस्टिमेट करपाक कांय न्ही, कितले एरिया आसा ह्या एरियेक म्हाका दिसता 1 रुपया लागता क्लिनिंगाक. 1 रुपयाची जर तर 2 रुपये धर, तरी सुद्दां जवळ जवळ 2 लाख रुपया जाता आशिल्ले. आनी जे बाकीचे क्लिनिंग आनी हें आसा लेबर कितलो आसा ते तुका डिटेल सांगता. सो हें कामाक फिक्स केलां की हेजेर पयशे करप मिनिस्टरान. म्हणजे हातूंतल्यान गोंयकारांक लुटप, गोंयचो टॅक्स पेयर आसा ताका लुटप आनी हातूंतल्यान पयशे करप. एंटायर टेंडर आसा तें फिक्स जाल्लें आसा. हाका तीग जाण एप्लाय टेंडराक कोट करतात. एक करता इको क्लीन सिस्टम सोल्युशन्स गोवा म्हणटा, पूण ते गोंयकार न्ही, ते 104.81 crores, 104.81 crores. सेकंड कोट करता विजय फॅसिलिटीज मॅनेजमेंट प्रायवेट लिमिटेड 93.7 crores. आनी थर्ड कोट करता मालसा सर्विसीस 47.03 crores. म्हणजे इमॅजिन करा, मालसा सर्विसीस म्हणटा तो 47 crores करता, जो लोवस्ट बिडर, आनी हायेस्ट बिडर आसा तो 104.81 crore करता. म्हणजे जवळ जवळ डबल. हे 5 वर्सांचो कोट. हो 5 वर्सां काम करता जाल्यार हो तांकां तेणी कोट केल्लो आसा. आतां जो लोवस्ट आसा तो म्हाळसा 47 crores आनी हायेस्ट आसा तो इको क्लीन 104 कोटी 104.81 crores. आतां हांकां कळटा की हो म्हाळसा म्हणटा तो तेंचे कडेन फिक्स जाल्लो ना, हे बाकीचे फिक्स जाल्ले आसात. जेंचे कडेन कशें फिक्सेशन आसता तें नंतर सांगता. आतां तितून भितर एक टेंडर इव्हॅल्युएशन कमिटी आसता. आतां टेंडर इव्हॅल्युएशन कमिटीचें काम टॅक्निकल बीट चॅक करपाचें. म्हणजे तेणें ताका 10 कोटीचे एक्सपिरियन्स आसा काय कितें, 7 वर्सांक आनी गोंयांत एक्सपिरियन्स आसा काय कितें हें तेणी चॅक करप, आनी बाकीचे रिक्वायरमेंट्स कितें आसा ती फुलफील जाता काय म्हणून. आनी ही टॅक्निकल इव्हॅल्युएशन कमिटी म्हणटकूच ती परत फिक्स सारकी मिनिस्टराची. ती कमिटी कितें करता, हेजे म्हाळसाचो फक्त टॅक्निकल बीड ओपन करता आनी ताका म्हणटा तुगेलें 10 कोटीचें काम जायना आनी ताका डिस्क्वॉलिफाय करता, तेजें टेंडर रिजेक्ट करता. कित्याक रिजेक्ट करता, तेगे लोवस्ट आसा. तेगेलें जर टॅक्निकल बीड एक्सेप्ट केली जाल्यार हें काम ताका दिवपा पडटा, कारण तेगेले 47 crores आसात आनी
हायेस्ट बिडर आसा तेगेले 104 कोटी आसा, जवळ जवळ डबल. आनी तें 10 वर्सां काम केलें जाल्यार तेजें आनी डबल जाता. हो तेगे एंटायर प्रोसेस. सो तो क्लॉज 1 यूज करता ऑफ द क्वॉलिफायींग क्रायटेरिया ऑफ द नोटीस इनवायटींग टेंडर, ताका आमी NIT म्हणटा, डेटेड 29/9/2003, की 10 कोटीचें काम जालें. एक्चुली गोवा मेडिकल कॉलेजीनच ताका काम दिल्लें आसता 3 वर्सांक, आनी ते मागीर हें सेम काम ताका एक्सटेंड करता. म्हणजे तें एक्चुली क्वॉलिफाय तो जाता, ताका 10 कोटीची प्लस क्रॉस जाता. पूण ताका तेगेलें बीड एक्सेप्ट करपाक जाय म्हणून ताका डिस्क्वॉलिफाय करता. आतां मजें म्हणजे ते कोणाचें काम एक्सेप्ट करता, 104 कोटी जो डबल कोट केल्लो आसा तेजें काम. आनी जमेची गजाल म्हणजे जें सांगपाक सोदता जो BJPचे कार्यकर्त्यान मुद्दम आयकचें, हे म्हाळसा म्हणटा तें, म्हाळसा सर्वीस म्हणटा तें BJPचो एक खरेगांच कार्यकर्तो, जाका BJPचेच न्ही तर गोंयांक सगळे पॉलिटिकल एक्टिविस्ट ताका वळखतात. तेजें नांव आसा प्रदीप शेट, जो म्हाळसा सर्विसीसाचो प्रोप्रायटर. आनी BJPचो सारको हाडाचो कार्यकर्तो, जेणे भाजपाचो युवा मोर्चाचे खूब काम केल्लें आसा. हे आतां खुबशे अयोध्येक आतां वयतात. तो अयोध्येक जवळ जवळ 2 फावटी 1990-92 2 फावटी तो थंय वचूं येता. जंय काश्मीराक लाल किल्ला म्हणटा BJPचे वचून ते झेंडे लायतालो तिरंगा, तें काम करपी हो प्रदीप शेट. म्हणजे हेणें BJP खातीर सगळ्यां कडेन झगडी केल्या. आमचे कडेन सुद्दां कितली फावटी झगडी केल्या. म्हणजे असो हो BJPचो कार्यकर्तो, जो जवळ जवळ 20-25 वर्सां BJP बरोबर आसा. जेन्ना BJP सत्ते भायर आशिल्ली तेन्ना सुद्दां जे जेमतेम BJP कडेन 25-30 लोक आशिल्ले, तितून भितर हो प्रदीप शेट BJPचे बरोबर आशिल्लो. आतां सांगपाक कित्याक सोदता, जेन्ना ताका कळटा BJPचो सरकार आपल्याचेर अन्याय करता, तेन्ना हो मुख्यमंत्र्या कडेन, हेल्थ मिनिस्टरा कडेन, BJPच्या सगळ्या लिडरां कडेन वयता की आपल्याचेर अन्याय जाता. आतां हांगा लिगली पळोवपाक गेले जाल्यार हें टेंडर ऑटोमॅटिकली म्हाळसाक मेळपाक जाय, म्हणजे प्रदीप शेटाक मेळपाक जाय आशिल्लें. म्हणजे हो जर काँग्रेस सरकार सुद्दां आशिल्लो जाल्यार हें काम ताका मेळपाक जाय आशिल्लें. पूण आयज आसा BJPचें सरकार, आनी BJPच्या सरकारान BJPच्या एक घरेखंच कार्यकर्त्याक, प्रदीप शेटाक, जेणे आपले सर्वतोप त्याग केल्लो आसा. कारण एक कार्यकर्त्याक म्हाजे सारक्या, ते हांव म्हाज्या पक्षा बरोबर प्रामाणीक आसा तितलो प्रदीप शेट ताच्या पक्षा बरोबर प्रामाणीक आसा. पूण आमकां ही तळमळ कळटा की एक प्रामाणीक कार्यकर्तो आसतकर जो काँग्रेसी विरुद्ध झगडटा आनी आपलो पक्ष सत्तेर हाडपाक प्रयत्न करता, आनी ताका सत्तेर जेन्ना पक्ष येता त्या पक्षा कडल्यान कितें तरी आपल्याक मदत मेळपाक जाय ही अपेक्षा आसता. जर तूं आवट ऑफ वे वचोन इल्लिगली हेल्प करनासतना, पूण जो ताका कायद्यान कितें मेळपाक जाय आशिल्लें तें तरी मेळटलें अशी अपेक्षा आसता. पूण हांगा उलटा घडटा. हांगा प्रदीप शेटाक झगडपाक पडटा की आपलें लिगल टेंडर जें आसा तें आपल्याक दियात म्हणून, आनी ताका कोणाचोच सपोर्ट मेळना गोंयांत. एका BJPच्या लिडराचो सपोर्ट मेळना. कारण ही BJP म्हणटा ती कंप्लिटली एज अ कंट्रोलूच काँग्रेसीन घेतलेलो आसा. एक्चुअली म्हाका आयज अभिमान दिसपाक जाय आशिल्लें, पूण म्हाका तो अभिमान ना आयज. कारण सगळे काँग्रेसचे लिडर आसात ते आयज BJP चलयतात, आनी BJPच्या कार्यकर्त्यांची खच्चीकरण जाल्लें आसा. आनी हे प्रदीप शेटाचें म्हणजे एक बेस्ट एक्झाम्पल. तेजें अर्धान प्रायस कमी आसा, 47 crores तो कोट करता. आनी जेका 107 कोटी कोट करता ताका टेंडर दिल्लें आसा. हें तेजे नंतर ह्या BJPच्या कार्यकर्त्याक हायकोर्टान वचपाक पडटा. आनी हायकोर्टान पिटिशन नंबर 902/2003 हें तेजें रीट पिटिशन. म्हणजे आमी समजता क्लाउड आल्वारीस गोंयचे खातीर हायकोर्टान वयता जावं सुप्रीम कोर्टान वयता. गोंयचे खुबशे NGOs कोर्टान वयतात भाजपाच्या सरकारा विरुद्ध गोंय राखपा खातीर. खुबशान गोंयचे नागरीक आपल्याचेर अन्याय जाता, सरकार हो करना कारण रामराज्य म्हणटा, पूण प्रत्येकाक कोर्टान वचोन कोर्टांतल्यान न्याय घेवपा पडटा.
कोर्टांतल्यान जस्टीस मागपा पडटा. हेका आमी रामराज्य म्हणपाक शकना, जाका परत परत कोर्टां वचपा पडटा. सो आयज गोंयचें एनवायरमेंट राखपा खातीर, गोंय राखपा खातीर, गोंयचे आमचे बीच राखपा खातीर, गोंयची इकॉलॉजी राखपा खातीर आयज लोकांक कोर्टां वचपा पडटा. आयज आमची म्हादयची कितें परिस्थिती जाल्यार तुमी पळयलें आसतलें. हें सगळें आतां आमी इतर नागरीक जे बीजेपीचे विरुद्ध आसात तांकां वचपा पडटा. पूण आयज बीजेपीच्या एका कार्यकर्त्याक आपल्याचेर अन्याय जाता, त्या खातीर ताका हायकोर्टान वचपा पडटा. आपले लोअस्ट टेंडर आसून सुद्दां आपल्याक डिस्क्वॉलिफाय करता इलिगली आनी टेंडर काडून दुसऱ्याक दिता. कारण ह्या मिनिस्टराक थंय लूट करपाक जाय, पयशे जमोवपाक जाय. आनी पयशे करता आसतना ताका कार्यकर्तो म्हणटा तो दिसना, तें कांय दिसना. आनी तेजें हें बेस्ट एग्जाम्पल. पूण आयज खुबशे कार्यकर्ते जाका ते रामाच्या नांवान बुल्लूस करतात, देवाच्या नांवान बुल्लूस करतात, ह्या कार्यकर्त्यां कडेन मागता की तुमी तांकां बळी पडनाका कार्यांनी. म्हणजे जे एक कार्यकर्त्यान राम मंदिर तेन्ना जावचें म्हणून 1990 हेका हो अयोध्येक वचून हें करतालो. आनी आयज बाकीचे सगळे लिडर जे नवे काँग्रेसचे आसात तांकां तुमी सगळ्यांक आयज अयोध्याक व्हेल्यात. आनी आयकूं येता थंय तेंचे कडल्यान परत सोपूत घेतलो म्हणून की पार्लमेंटाक आमी प्रामाणीकपणे काम करता म्हणून अशें आयकूं येता. म्हणजे त्या रामराज्यांक आयज बीजेपीच्या कार्यकर्त्याक स्थान ना. हें कसलें रामराज? आनी ह्या रामराज्यांत बीजेपीच्या एका कार्यकर्त्याक हायकोर्टान वचोन सांगपा पडटा की बीजेपीचं सरकार आपल्याच्या कितलें दुख्ख जावपाक फावो त्या कार्यकर्त्याक. आपल्या सरकारा विरुद्ध हायकोर्टान वचोन न्याय मागपाक पडटा. आनी भाजपाचो एकूय लिडर आज मुख्यमंत्री जर आपले खुर्ची सांबाळपा खातीर तो कितेंय कॉम्प्रोमायज करपा आसा कोणाकूय, त्या कार्यकर्त्याक बी कांय पडोवंक गेलें ना. ताका आपली खुर्ची आनी आपली लूट. म्हणजे बीजेपीचो अध्यक्ष ताका कांय ना, ताका आपल्या राज्यसभा मेळ्ळी तो खूश. म्हणजे प्रत्येकाक आपलें स्थान गरजेचें कार्यकर्त्याचें कोणाकूच पडलेलें ना. आनी हे कार्यकर्ते अहोरात्र आमचे कडेन झगडत आसतात ह्या बीजेपी खातीर. आनी हें आयज बेस्ट उदाहरण. हाचे पयलें आसतलें तुमी कितलेशेच कार्यकर्ते जे बीजेपीचे फावंडर आसात. दत्तप्रसाद नायक हाची परिस्थिती कितें जाल्या ती सगळ्यांक खबर आसा. हांगा पणजेन तुमी स्वता पळयलें आसतलें. अशे कितलेशेच कार्यकर्ते मडगांवान शर्मत रायतुरकर आसतलो. ते शर्मत रायतुरकराची स्थिती आनी ते चंदन नायकाची स्थिती आज दिगंबर येतकर थंय कितें जाल्या आसतली तेजी तुमी इमॅजीन करात. अशे प्रत्येक मतदार संघात अशे कितलेशेच शर्मत रायतुरकर आसतले, कितलेशेच प्रदीप शेट आसतले, अशे कितलेशेच दत्तप्रसाद नायक हे प्रत्येक मतदारसंघाक आयज सफर जातात ह्या बीजेपीच्या सरकारा भितर. आनी शेवट ताका कोणूच न्याय दिना. मुख्यमंत्री न्याय दिना, हेल्थ मिनिस्टर न्याय दिना, पक्षाचो अध्यक्ष न्याय दिना, पक्षाचो जो एक खासदार आसा श्रीपाद नायक जेजे बरोबर हेणें काम सुरू केल्लें 25-30 वर्सां पयलीं, तो न्याय दिना. आनी शेवट ताका हायकोर्टान वयता आनी हायकोर्ट ताका न्याय दिता. हायकोर्ट गव्हर्मेंटाक डायरेक्ट करता की हेजेर जो अन्याय जाला तो काडचो. आनी हे जे पिटिशन केली हांगसर हांव तुमकां मुद्दम एक हें वाचून दाखयता. Considering the above submission and also because we are satisfied that the tender evaluation committee must have the opportunity to evaluate the petitioner's tender bid and determine whether the petitioner is fulfilling the qualification criteria or not by advertently and to all relevant materials on records, we propose to direct the technical evaluation committee to reconsider the issue of petitioner's eligibility by adverting to all the material on record and legal position. For this, we have to quash the impungent decision rejecting the petitioner's technical bid without application of mind to several relevant factors discussed above. This exercise must be concluded expeditiously. हे कोण सांगता? हायकोर्ट सांगता. आणि हे सांगता आसतना the rule is accordingly made partly absolute. The impungent decision rejecting the petitioner's bid is set aside. Still the matter is remanded to respondent number 1 and 2, मतलब government, that their technical evaluation committee must
ताका जस्टीस दिवची म्हणून, आनी तेजे जो फायनान्शियल बीड आसा तें ओपन करचें म्हणून. आतां हेका रिलीफ खंय मेळटा? रिलीफ मेळटा हायकोर्टान. स्वताच्या सरकारा विरुद्ध हायकोर्टात वचून रिलीफ घेवचें. रिलीफ ही ऑर्डर जाल्ली आसा 22 जानेवारी, जवळ जवळ आतां 1 म्हयनो जायत येयला. तरी सुद्दां सरकारची हालचाली कांयच ना. ह्या पिटिशनाचेर ताका न्याय दिवपाक स्वता BJPच्या कार्यकर्त्याचेर. हांव हेच्या मुखार वयता आसतना सांगता की हें जर पिटिशन, हें जर हेजें जें कोटेशन आशिल्लें, जे टेंडर प्रोसेस, तो जर म्हाळसा म्हणजे प्रदीप शेटाले जर ताणें एक्सेप्ट केल्लें जाल्यार सरकाराचे जवळ जवळ 117.89 करोड, जवळ जवळ 118 कोटी सेव्ह जाता आशिल्ले. म्हणजे ही 118 कोटीची लूट, हे 118 कोटीचे स्कॅम. म्हणजे गरजे भायर, म्हणजे स्वताचे एक कार्यकर्त्या कडेन कमिशन मागपाक हांकां मेळना. स्वता जो कार्यकर्तो आसा तेजे कडल्यान पयशे घेवपाक हांकां कदाचित अडचण जाता, म्हणून ताका तुमी डिस्क्वॉलिफाय करता आनी भायर पाडटात. आनी तेजे आनी हेजे जर कंपेर केलें म्हणजे म्हाका दिसता हेजे टोटल 219 कोटी जातले इको क्लीन सिस्टमाक. हें जें टेंडर जाका दिलां ताका 219 कोटी दिवपा पडटात सरकाराक. आनी प्रदीप शेटाले हे म्हाळसा जर एक्सेप्ट केलें जाल्यार ताका 101 कोटी दिवपा पडटा. सेम काम, हें काम सेम, हेका कांयच हें ना. कारण हें जर काम करतलो जाल्यार हेका लागता कितें? ताका लागता फक्त 4 आयटम. एक म्हणजे मिनिमम वेजीस, म्हणजे प्रत्येक जे लागतात ताका 520 रुपया वेजीस दिवपा पडटात जे कार्यकर्ते, जे वर्कर्स लागतात. आनी जे स्किल्ड आसा ताका 650 रुपया. हेची ESI जवळ जवळ 24 रुपये 44 पैसे, म्हणजे 4.7%. प्रोविडंट फंड 70 रुपीज 77 पैसे, 13.61%. म्हणजे प्रत्येक लेबराचो जवळ जवळ 615 रुपये कॉस्ट जाता. त्याच्या नंतर ताका कन्झ्युमेबल मटेरियल लागता. 1,07,000 स्क्वेअर मिटर म्हळ्यार जवळ जवळ 1 रुपयान जर धरलें क्लिनिंगाचें आयटम जो जनरली आसा तो डबल सुद्दां धरलो जाल्यार 2 लाख रुपया जातात. ते मशीन आसा ताका मशिनाक जवळ जवळ 2.5 लाख, 10 वर्सांक त्याची इन्व्हेस्टमेंट 2.5 लाख रुपया. आनी 327 लेबर, सो 327 गुणिले 615 केले जाल्यार तुका हेजे लेबराचे कॉस्ट कितले मेळटा. पूण तरी आसतना मिस्चिवसली ह्या टेंडर प्रोसेस, एंटायर प्रोसेसांक कितें ना, एस्टिमेट ना. म्हणजे हो एस्टिमेट ना कित्याक तो सरकारान पयलीं सांगचें. म्हणजे आयज हेंच काम ह्याच 3 कंपनीन केलां गेले 6 वर्सांत. सगळे एस्टिमेट एक्चुअली खर्च कितलो जालो तो सरकारा कडेन आसा. म्हणजे हेजो एस्टिमेट एक्चुअली कितलो आसा तो सरकार इजी काडपाक शकता, पूण सरकार हांगा एस्टिमेट काडना. सेकंडली गोंयचो भायलो कोणाक एक्सेप्ट ना. म्हणजे तूं कॉम्पिटिशन काबार करून उडयता आनी जे कोण एप्लाय करता ताका तुमी डिस्क्वॉलिफाय करता. सो हातून जेन्ना पळयलें तेन्ना अंडरटेकींग घेतात हांगा एक तेंचे अंडरटेकींग घेतात जे कॉन्ट्रॅक्टरा कडल्यान की अंडरटेकींग कितें, आपूण कोणाक पयशे दिना जावं आपूण कोणा कडल्यान पयशे घेयना आनी तितून भितर मंत्र्या कडल्यान पयशे घेयना हेंच खंयच बरोवन घेयना. जी हेंच दुखदायक. हांव तुका तेजी फॉर्मेट दाखयता. हें एक्सेप्टन्स लेटरा भितर ताणें अंडरटेकींग दिवपा पडटा. आनी अंडरटेकींग कितें, वी डिक्लेअर दॅट वी हॅव नॉट पेड and will not pay any bribe to any officers of the Director of Health Services, Government of Goa. कोणा bribe दिवपाना? To any of the officers of Government, Director of Health Services, for awarding this contract at any stage during its execution or at the time of payment of the bills. If any officer of Director of Health Service, Government of Goa asks for a bribe, gratification, I will immediately report to the appropriate authority. हे अंडरटेकींग घेतात तेंचे कडल्यान. इज अ फॉर्मेट. काय ना ब्रायब, पूण ते कोणा कडल्यान? फक्त डायरेक्टर ऑफ हेल्थ सर्विसेसच्या ऑफिसरा कडल्यान. म्हणजे मिनिस्टरा कडल्यान घेतल्या जाता हेजो अर्थ. मिनिस्टरा कडल्यान, मुख्यमंत्र्या कडल्यान सांगता तेच हांव. हांगा फक्त मिनिस्टरा कडल्यान आपणे पयशे दिवपाना हें बरयलें ना, मुख्यमंत्र्याक दिवपाना हें बरयलें ना. फक्त गव्हर्मेंट ऑफिसरा कडल्यान पयशे दिवपाना मागल जाल्यार तितलेंच बरयल्लें आसा. आतां मुखार येता. आतां हें जर पळयलें जाल्यार हे एकूच हेजे पयलीं हांवें तुमकां मुखार हाडलेलें गोवा मेडिकल कॉलेजीन वेलनेस फार्मासीच्या नांवान
कशी करप्शन चलता हें तुमकां दाखयल्लें. एक एग्जाम्पल दिल्लें, एक जे मेडिसीन आसा 147 रुपीजाची मेडिसीन वेलनेस फार्मास कशी करून ते सेम मेडिसीन वेलनेस फार्मासी कडल्यान 4000 रुपयान परचेज करता. मेडिसिना कॉस्ट 147 रुपीज. आनी थंय कशी लूट जाता ती दाखयल्ली. तेजेर आज काय इन्क्वायरी कांय ना, इन्व्हेस्टिगेशन कांय ना, कोणाक अरेस्ट ना, कारण ते ऑलरेडी वॉशिंग मशिनांतल्यान क्लीन जाल्ले आसा. कारण तेंचे वॉशिंग मशीन इतले बरे पावरफूल आसा, ते आजचो सरकारूच म्हळ्यार वॉशिंग मशीन. आतां हें करप्शन मुखार हाडलें. आतां हे करप्शनाचो ऑलरेडी हांवें तुमकां व्हॅल्यू सांगलेलो आसा की ह्या करप्शनान जवळ जवळ 118 कोटीचे हे स्कॅम, 118 कोटीचे हे स्कॅम. आनी हाजो मोडस ऑपरेंडी जो आयको येता म्हणजे तो कॉन्ट्रॅक्टर फिक्स करता आनी कॉन्ट्रॅक्टराक जो पळय तेजो नॉर्मल रेट, आतां नॉर्मल हेजो कॉस्ट कितलो, ह्या एंटायर कामाचो एक्चुअली प्रदीप शेटान सुद्दां जर ताका कोट केल्लो आसा 47 crores, तितून सुद्दां तेगेलें प्रॉफीट आसतलें. सो म्हाजे कोतान हें काम आसा तें 35 crores भितर जावपाक जाय. म्हणजे 35 crores जितलो मायज पयशे मेळटले, सो 35 मायनस जर 70 crores केले आनी 70 crores जर 118 मायनस केले, जवळ जवळ तुमी इमॅजीन करात जे ते पयशे मेळटले तेजे 75% हे मिनिस्टाक. जे एक्स्ट्रा सरप्लस प्रॉफीट जो आसतलो ते आतां म्हाका आयको येता ते प्रमाणे 75% वील गो टू मिनिस्टर, 25% एक्स्ट्रा प्रॉफीट वील रिमेन विथ द कॉन्ट्रॅक्टर. म्हणजे रेशो सुद्दां फिक्स आसा. सो फाल्यां जर कोणाकूय मिनिस्टरा कडेन वचपाक जाय काम हें करपाक, एस्टिमेट तुवें डिसायड करपाचो. म्हणजे 100 रुपयांचें काम तूं 1000 रुपया कोट करता, 900 रुपये जे उरतात ते 900 रुपयांचे 75% मिनिस्टराक, 25% त्या कॉन्ट्रॅक्टराक. आयज आमच्या गोंयांत परिस्थिती इतली वायट जाल्ली आसा, फायनान्शियल परिस्थिती 35 ते 36 हजार कोटी आमची लायबिलिटीज आसा टोटल. आनी हितूंत आमचे पयशे सेव करप कशें तें पळोवचे परस आमच्या सरकारान हांगा प्रत्येक डिपार्टमेंटान, हें फक्त एक एग्जाम्पल तुमच्या मुखार हाडना. आनी मुखार कितें हाडला, बीजेपीच्या कार्यकर्त्यांक दाखोवपाक की तुमचेर सुद्दां कशें करून हे सरकार अन्याय करता आनी तुमचो मुख्यमंत्री लायक ना आनी तुमचो पक्षाचो अध्यक्षूय लायक ना आनी तुमचो जो खासदार आसा, जो तुमचे बरोबर स्टार्टींग सुद्दां कावंटर आसा श्रीपाद नायक, होय तुमकां लायक ना. कारण प्रत्येक जाण आपले खुर्ची आनी आपले फ्युचर प्रोटेक्ट करपाक थंय बसलेले आसा. बीजेपीच्या कार्यकर्त्याचे कोणाकूच पडलेले ना. तेन्ना हांव मागतां मुख्यमंत्र्या कडेन की आयज हांवें जितलेंय सांगलां तें फट उठून तुवें सांगचें, तूं इमिजिएटली प्रेस कॉन्फरन्स करचें. हांव तशेंच चॅलेंज करता पक्षाचे अध्यक्ष तनावडे बाबा कडेन की तुवें सांगचें की आयज हांवें प्रेस कॉन्फरन्साक कितें सांगलां, करप्शनाचोय भाग आनी कार्यकर्त्यांचेर अन्याय जाता तोय भाग. तुमकां चॅलेंज करता, तुमकां गट्स आसा जाल्यार प्रेस कॉन्फरन्स घेयात आनी सांगात की तुमी तुमच्या कार्यकर्त्यांचेर अन्याय करनात. हे जे नवीन काँग्रेसमॅन तुमचे भितर गेल्ले आसात ते तुमच्या कार्यकर्त्याचें खच्चीकरण करना आनी तुमी हेंचे कडल्यान हें करप्शन करून लोकांक तुमी तुमच्या कार्यकर्त्यांक कोर्टान धाडनात म्हणून तुमी सांगचें. विश्वजीत राणेकूय सांगता, तुकाय चॅलेंज करता तुवें हें म्हागेलें आयचे प्रेस कॉन्फरन्स करून जो हो घोटाळो, हो जे स्कॅम आसा 118 कोटीचे ते ना जालां म्हणून तुवें सांगचें. आनी तसो जाल्यार तुमकां हायकोर्टान डायरेक्टीव कित्याक दिवपाक पडली की हे म्हाळसा जे प्रदीप शेटाचे जे टेंडर आसा ते परत रिओपन करपाचे हेजे डायरेक्टीव तुमकां कित्याक दिलें कोर्टान, जर हेतून घोटाळो नाशिल्लो जाल्यार हें तुमी सांगचें. म्हणजे आयज तुमचे कार्यकर्तो सुद्दां हांगा सेफ ना जाल्यार तुमी गोंयच्या नागरिकांक कसलो न्याय दितले, गोंयच्या नागरिकांक कशें जस्टीस दितले. त्या खातीर हांव ताबडतोब मागता मुख्यमंत्र्या कडेन की तुमी डायरेक्टली एक तर एक्सेप्ट करात, नाजाल्यार तुमी हांवें कितें सांगलें म्हाका फट हांव रॉंग म्हणून तुमी प्रूव करात. हेजे पयलीं मेडिकल कॉलेजीचे फार्मासीचे वेलनेस फार्मासी केलें, एक स्टेटमेंट ना कोणाचो, ना तर गोवा मेडिकल कॉलेजी कडल्यान ना, हेल्थ सर्विसेसा कडल्यान ना तर हेल्थ मिनिस्टरा कडल्यान ना, जावं मुख्यमंत्र्या कडल्यान ना. आनी ह्या हेजेरूय हांव तांकां परत मागता ती करचें. आनी तशें मी हांव प्रदीप शेटाकूय चॅलेंज करता की प्रदीप शेटान सांगचें की गिरीश चोडणकरान आयज कितें सांगलां तें फट उडून, काँग्रेसीन आयज कितें सांगलां तें फट उडून तूं प्रेस कॉन्फरन्स घे आनी सांगता. मिडिया कडेनय मागता की तुमी बीन
हे प्रदीप शेट आनी यांचे कडेन एक्झॅक्टली विचारात की आयज हे काँग्रेसीन कितें सांगलां तितून भितर तथ्य आसा काय ना. तेन्ना हांव मुख्यमंत्र्या कडेन मागतां ह्या एंटायर मॅटराचेर इन्व्हेस्टिगेशन करचें, जो कोण ऑफिसर आनी मिनिस्टर कोण इनवॉल्व आसा तेजेर ताबडतोब एक्शन घेवचें. थँक्यू. हांगा कितें केल्लें न्ही, हांगा एक म्हणजे खंयचोय टेंडर तूं करता हो पूल बांदतलो जाल्यार एक एस्टिमेट करता डिपार्टमेंट, जे डिपार्टमेंट टेंडर करता आनी तेजो रफ एस्टिमेट दितात, हो इतलो एस्टिमेट आसा आनी त्या प्रमाणे ते कोट करतात. हांगा अमावंटूच कोट केलो ना, पूण म्हाज्या हांवें आयकलां ते प्रमाणे ही एंटायर टेंडर जो डॉक्युमेंट आसा तो तयारूच ह्या कॉन्ट्रॅक्टरांनी केला, जांकां कॉन्ट्रॅक्टरान हे दिल्ले आसा तेणी तयार केला डॉक्युमेंट. अजून ते कोट करता न्ही, म्हणजे तुमी इमॅजीन करात इतले व्हेरिएशन जावपाकूच शकता की एकलो 47 crores कोट करता आनीक दुसरो आसता 107 crores. ते डिफरन्स कितलो, डबल, मोर दॅन डबल. म्हणजे इतलो डिफरन्स जावपाकूच शकता खंयच्याच टेंडरांक बेजिकली. आनी तरी आसतना तांकां कापसतात कशें आसता पळय गव्हर्मेंट ऑफिसरांक, जी टॅक्निकल टीम, जी इव्हल्युशन टीम आसता ती तेगे कोटेशन टेंडर बिडूच रिजेक्ट करता. म्हणजे कितें कापस, म्हणजे गव्हर्मेंट ऑफिसरांक सुद्दां आयज भंय ना जाल्लो आसा. म्हणजे तुमी इमॅजीन करात करप्शन एक खंयच्या लेवलाचेर पावल्लें आसा, म्हणजे होलसेल करप्शनाचे परस आमी मुखार पावल्ले आसा. म्हणजे आमी म्हणटाले मनोहर पर्रीकरान गोवा इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशन हाडलां ते होलसेल करप्शन करपा खातीर म्हणून. म्हणजे हे तेजे परस मुखार पावला. हेल्थ मिनिस्टर आसा तो तेजे परस मुखार पावल्लो आसा. म्हणजे तुमी हें करा, कॉन्ट्रॅक्टरूच, जो कॉन्ट्रॅक्टर आसा टेंडर भरपी तो डिसायड करता व्हॅल्यू कितलो जातलो तो. हो व्हॅल्यू सगळ्यांक खबर आसा. तेजो एंटायर हेजो व्हॅल्यू 30 कोटीचो मायज जावपाकूच शकना. क्लिनींग, आज क्लिनिंगाक कितें लागता तें सांगता. हांवें तुमकां ऑलरेडी सांगलां कितें लागता तें क्लिनींग करपाक. सो क्लिनींग करपाक तुमी इतलो अमावंट स्पेंड करतात, म्हणजे तुमी इमॅजीन करात. तो सुद्दां ह्या टेंडरान गोवा मेडिकल कॉलेज ना इनवॉल्व, तेजे वेगळे टेंडर आसा पळय, तेजे नंतर आनी एक टेंडर इश्यू जाल्लो आसा. हो टेंडर आसा हो वेगळो, हेका परत आनीक 150-200 कोटी जातले क्लिनींग. हितून भितर डेंटल कॉलेज आसा, हितून भितर सुपर स्पेशलिटी कॉम्प्लेक्स आसा, गोवा मेडिकल कॉलेज आसा, ते ना ह्या हितून. हो जो आतां हांवें तुमच्या मुखार इश्यू हाडला तो फक्त हेल्थ सेंटर जी वेगळी PHCs असतात तेंचे. गोवा मेडिकल कॉलेज, डेंटल कॉलेज, सुपर तितून इनवॉल्व नाच अजून. तेजें हें टेंडर वेगळें आसा, तेजे अजून लास्ट डेट जाल्ली ना. तेंय मी आमी काडटले हेजे मुखार, काय रावल्याक आमी जपून तें कितें चल्लां तें. म्हणजे तुमी इमॅजीन करात, म्हणजे गोवा कसो करून हेणी काबार करपाचो प्रयत्न केल्लो आसतो. ऑलरेडी ते इको क्लीन जो हे आसा तोच पयलीं करतालो. विजय फॅसिलिटी मॅनेजमेंट आसा आनी इको क्लीन हे पयलीं ऑलरेडी आशिल्ले. आनी हे म्हाळसाय पयलीं आशिल्ले. पयलीं जे एंटायर काम आशिल्लें तिगूय डिस्ट्रिब्यूट करून करताले 2017तल्यान. इको क्लीन सिस्टम्स एंड सोल्युशन्स. ओनर कोण तो ते घेवपाक जाय डॉक्युमेंट, कारण तेजे जर अकाउंट चॅक केले जाल्यार हे पयशे 75% कशे ट्रान्सफर जातात. तो एक्चुअली व्हेरी इंट्रस्टिंग हे न्ही. म्हणजे इतले पयशे तो हे आतां मिनिस्टराक दिवपाक जाय न्ही, कॅशान दितले कशें पेमेंट करतात. इट इज इंट्रस्टिंग थिंग. अकाउंट चॅक केले जाल्यार मेळटले सगळें. ते म्हजे कोतान गोस्ट एम्प्लॉईज आसतले. म्हणजे एम्प्लॉईज एक्चुअली ना, पूण तेणी दिलां हांगा एम्प्लॉईज इतले लागतात, पूण ते बेश्टे तेंची नांवां बरयल्ली आसतली आनी तितून भितर तेणी काम केलें म्हणून दाखयल्लें आसतलें. एक्चुअली ते एम्प्लॉईज ते आसपाकचे ना, तेंच्या नांवान ते हें करतात. हें म्हाका तितूंतल्यान दिसता पडटा. आनी कितें तुमकां हे सगळे तज्ञ मरे एक्सपर्ट. तूं जर हे हेल्थ मिनिस्टराचे ह्या लेवलाचेर जर करप्शन जर पळयलें जाल्यार तूं इमॅजीन कर. हेणें पयलीं काँग्रेसी आसतना सुद्दां हें करतालो, आमी ओपोज करताले तेका. म्हाजे कोतान जो आमचो रिजनल प्लॅन RP रिजनल प्लॅन 2012 जो स्क्रॅप करपा पडलेलो
त्याचो मास्टर माइंड तोच आशिल्लो काँग्रेस. आनी आमकां स्वताक येवन रस्त्यार येवन तेन्ना ओपोज करपा पडलेलें लोकां भितर. गोवा बचाव अभियान जेन्ना जाल्लें, हांव तेन्ना युथ काँग्रेसचो प्रेसिडेंट आशिल्लो. म्हाका रस्त्यार येवन गोवा बचाव अभियानाक जॉयन जावपाक पडलेलें. म्हणजे आमच्या सरकारा विरुद्ध आमकां रस्त्यार देंवपाक पडलेलें ह्याच हेजे खातीर. तुम्ही म्हणता की तुमचे जे कॅन्डिडेट आहात ते वॉशिंग मशीन जाता आणि क्लीन जाता. सो तुम्ही अशें मानता की तुमचे जे कॅन्डिडेट आशिल्ले किंवा कोण कोण मिनिस्टर आसले ते आधीच करप्शन करीत आणि मग स्वतःचो बचाव करपा खातीर बीजेपीन गेले. पळय हेंचे सगळ्यांचे करप्शन चार्जीस कोणें लायिल्ले? विश्वजीत राणे मोस्ट करप्ट म्हणून कोणें सांगलेलें? मनोहर पर्रीकरान सांगलेलें. तेजी कितलीशीच करप्शन इश्यू. दिगंबर कामतीचे 35,000 कोटीचे स्कॅम कोणें काडलेलें? स्कॅम जाले म्हणून करप्शन चार्जीस लागले. कोणें काडलेलें? काँग्रेसीन काडलेलें काय बीजेपीन काडलेलें? करप्शन. दिगंबर कामतीक अरेस्ट करपा खातीर चर्चिला, ज्या मॅटराचेर चर्चिला अरेस्ट केल्लो त्या मॅटराचेर दिगंबर कामतीक अरेस्ट करपा खातीर तेणी सगळे ते हें केलें, तेजे करप्शन चार्जीस लावन. हें कोणें केल्लें? बीजेपीन केल्लें. माविन गुदिनो म्हणटा तो मोस्ट करप्ट आनी तेजेर केस कोणें घातलेली? पांडुरंग मडकयकराचेर चार्जीस कोणें घातलेले? बाबूश बन्सुरादाक मोस्ट रेपिस्ट म्हणून कोणें म्हणलेलो आनी बाबूश बन्सुरादाचेर करप्शन चार्जीस कोणें घातलेले? आयज हे सगळे खंय आसात? आयज सगळे हे खंय आसात? म्हणजे भाजपान आसात. म्हणजे ते वॉशिंग मशिनाक घालून तांकां धुवन तेणी निवड केले तांचे दृश्टीन, असो तेजो अर्थ जालो. करेक्ट? सो हे सगळे मोस्ट करप्ट. आयज प्रत्येक मिनिस्टर तुमी काडात, प्रत्येक मिनिस्टर हे बाबू कवळेकराक तो रेड मारून अरेस्ट केल्लो. बाबू कवळेकराचें करप्शन घालें, तेगेर प्रॉपर्टी केरला आसा, कर्नाटका आसा, सगळे खंय कितें जालें तेजे नंतर कितें जालें. म्हणजे आयज प्रत्येक मिनिस्टर गोंया, हें हांव फक्त गोंयचें सांगता तुमकां, गोंयचे भायले सांगत ना. म्हणजे तेंचे तें वॉशिंग मशीन इतलें व्हडलें आसा ते कोणाकूय घालून कशेंय क्लीन करून घेवपाक शकता. हो इशू हांव म्हणना, कारण हांवें घालूं नाशिल्ले चार्जीस घातलेले बीजेपीन. आतां बीजेपी हांव म्हणना की हे सगळें निवळ म्हणून म्हाजे पक्ष आसता जाल्यार सुद्दां. हांवें तुमकां सांगलां म्हाज्या पक्षान आसतना सुद्दां आमी हेंचेर विरोध करताले, हेंचे करप्शना आमी विरोध करताले. हे जो पळय करप्ट आसता तो करप्ट फक्त आयजूच जायना, तो कालूय म्हणजे करप्टूच आशिल्लो आसतलो. सो विश्वजीत राणे काँग्रेसी आसतना निवळ आशिल्लो आनी आतां करप्ट जालो हें म्हणपाक शकना हांव. दिगंबर कामत काँग्रेसी आसतना निवळ आशिल्लो आनी आतां करप्ट जालो म्हणपाक शकना हांव. माविन गुदीन काँग्रेसी आसतना क्लीन आशिल्लो आनी बीजेपी बाजू करप्ट जालो हांव बीजेपी वालो न्ही, हांव काँग्रेस वालो. आमी खरें उलयतात, सत्य उलयतात. सो आमी अशें म्हणू शकता की काँग्रेसीन आसतना करप्शन जे चलतालें ते बीजेपीन पावोनूय करप्शन चालूच आसा. बीजेपीची लिडरशीप हांकां करप्शन करपाक वाव दिता. काँग्रेसी आसतना हेंचें करप्शन आमी कंट्रोल करताले. कोण डिनाय करपाक शकता? विश्वजीत राणे कोण क्लीन आसा म्हणून सांगपाक शकता? बाबूश बन्सुराद क्लीन सांगपाक शकता? माविन गुदीन क्लीन म्हणून सांगपाक शकता? म्हाका गट्स आसा सांगपाक तो काँग्रेसी आसतना करप्शन करनाशिल्लो म्हणून सांगपाक म्हाका गट्स आसा? नाल्यार हांव बीजेपीच जावपा पडटलो, फोटो उलोवपा पडटलें. बीजेपी पावतकूच तूं फोटो उलयता. मनोहर पर्रीकर काल करप्ट जाता, आयज तो निवळ जाता. आमी एक लायनीचेर रावतात की हे कदाचित तेंगे करप्ट मायंड आशिल्ली ती आयज तांकां हें दिलें, तांकां ऑपॉर्च्युनिटी दिल्या तेणी. पण तुम्ही जे आता ज्यांच्या करप्शनाचे आरोप केले त्याच्यात काँग्रेसचे बाबूश आशिल्लो ते तुमच्याकडे इलेक्शन जालें, दिगंबर हल्ली तुमच्याकडे इलेक्शन जाल्लें, तुम्ही तांकां शपथ दिली, असल्यार तुम्ही मनशांका पुन्हा तिकीट दिले? आमी तांकां पयलीं 10 जाण गेले तांकां आमी रिजेक्ट केल्ले आनी तांकां आमी कोणाकूच तिकेट दिवना. आतां हे आज आमी सेम लागू जातलो कायदो, जो कायदो त्या 10 जाणांक लागू जाल्लो, हेणी तर वयल्यान चड गुन्हो केला. हेणी देवाचो सपूत घेवन आनी फट केल्ली आसा, देवाक फटिल्ली आसा. It's open secret now. Yes. The corruption is open secret. It's completely systemized. It's institutionalized. काँग्रेसीन आता ऍप्लिकेशन मागवली लोकसभा खातीर, सो तुम्ही अप्लाय केले गोंयच्या
ना नॉर्थ गोवाच्यान अप्लाय केलं. लास्ट टाइमचे तुम्ही अन्याय बीजेपी वाल्यान अन्याय म्हणटा पण लास्ट टाइमचे तुम्ही स्ट्रॉंगेस्ट कॅन्डिडेट आशिल्ले काँग्रेसचे. सो आता तुम्ही ऍप्लिकेशन्स दिले का ना? हांवें कितें केलें हेजी पयलीं जी इलेक्शन हांवें लडिल्ली जेन्ना म्हाका पार्टीन डायरेक्शन दिल्लें इलेक्शन लडपाक, जेन्ना पणजे मतदारसंघाचो इश्यू जालो, मनोहर पर्रीकर मुख्यमंत्री जालो आनी बाय इलेक्शन जालें, त्या टायमार आमचो कॅन्डिडेट फायनलायज जाल्लो आशिल्लो बाबूश मनसुरात. पूण बाबूश मनसुराताक मनोहर पर्रीकरान तेन्ना विकतो घेतलो आनीक पार्टी सोडपा लायली काँग्रेस. तेजे नंतर आमी 2 कॅन्डिडेट तयार केले, तांकां प्रेशरायज करून बॅक ऑफ केलें. सो तेजे नंतर पार्टीन रियलायज जाली की मनोहर पर्रीकर इज डेस्परेट टू बाय द कॅन्डिडेट्स बिकॉज ही डज नॉट वॉन्टेड द इलेक्शन. एंड देन पार्टी चोज मी बिकॉज पार्टी रियलायज दॅट nobody can buy me, nobody can buy गिरीश चोडणकर. सो ही खात्री पक्षात म्हाजेर आशिल्ली आनी त्या खातीर पक्षान म्हाका सांगलें, हांवें पक्षांत जाल्यार आमच्या हांगा कांय ना, पणजे आमचो ब्लॉकूय ना, कांय ना, एक्टिविटी ना आनी आमी केन्ना जिखले ना. पूण पार्टीन सांगलें यू हॅव टू फायट बिकॉज अवर इज द नॅशनल पार्टी. सो पार्टीन म्हाजेर विश्वास दवरलो की म्हाका कोण विकतें घेवपाक शकना आनी म्हाका त्या टायमार पणजेन इलेक्शन कॉन्टेस्ट करपाक लायलें. तेजे नंतर नॉर्थ गोवाकूय सेम परिस्थिती जाल्ली, म्हाका पार्टीन इलेक्शन. सो आतां जेन्ना पक्षा कडेन ऑलरेडी कॅन्डिडेट आसा, सो हांवें सावथाक साकून नॉर्था येवन हांवें कॉन्टेस्ट करप जाल्यार हांवें परत अन्याय करप. सावथाक हांवें एप्लिकेशन दिल्लें आसा, पूण सावथाचें एप्लिकेशन दिल्लें आसतना हांवें केअरफुली दिल्लें आसा, कारण आमी सदांच बिलीव करतात मायनॉरिटी OBC STक एम्पावर करपाचो. आनी नॉर्मली सावथ गोवाचो सीट हो मायनॉरिटीक दिल्लो आसा एवरी टायम. पूण हांवें एप्लाय करता सांगलां की हो हांव अडथळे निर्माण करपाक सोदना. आय डोंट वॉन्ट टू कम इन बिटवीन द मायनॉरिटी तिकेट. सो इफ पार्टी इज कंटिन्यूइंग विथ द ट्रेडिशन that this ticket should go to the minority, then I also will support that the South Goa ticket should go to minority. But if there are any political reasons or due to changing political situation or changing demography, if party decides, only and only if party decide to change that format, then they can consider me. Otherwise they should not consider me for the South. गिरीश भाऊ, तुमकां अशें दिसना बिकॉज लास्ट टाइमचे जे इलेक्शन जाले 2019 तेन्ना तुमकां वोट आसले 1,64,000 आणि अपोजिशन जो जिखता निकुला 44. सो यू आर नॉट अ कॅपेबल कॅन्डिडेट फॉर द नॉर्थ गोवा बिकॉज आयज काँग्रेस कडेन असो एक पण कॅपेबल कॅन्डिडेट ना एज पर तुम्ही पळयले तर. हांव लास्ट टायम जेन्ना हांव इलेक्शन लढलां पणजे जावं नॉर्थ, पणजे तेजे नंतर इलेक्शन जालें, हांवें क्लेम केलें. हांव तेच सांगता पणजे हांवें केन्ना इलेक्शन केलें 2018 कॉन्टेस्ट केलें, सॉरी 2017 इलेक्शन बाय इलेक्शन कॉन्टेस्ट केलें. सांगता 2017 बाय इलेक्शन कॉन्टेस्ट केलें. सबसिक्वेंटली तेजे नंतर पर्रीकराचें डिमायज जातकर थंय परत बाय इलेक्शन जालें. त्या इलेक्शनान त्या क्रायटेरियाक हांव क्वॉलिफाय जावपाक जाय आशिल्लो, कित्याक हांवें फायट दिल्ली. सो थंय हांवें एप्लिकेशन घालूं ना, कारण हांव जो येयल्लो एमर्जन्सी कॅन्डिडेट म्हणून येयल्लो. तेजे नंतर नॉर्थ गोवाकूय सेम जाल्लें, हांव सावथा साकून नॉर्था येयल्लो इलेक्शन कॉन्टेस्ट करपा खातीर एट द रिक्वेस्ट ऑफ द पार्टी. सो आतां हांवें ऑफर केल्ली नाशिल्लें, हांवें टिकेट मागूंक नाशिल्ली नॉर्थाची, पार्टीन सांगलेली म्हणून हांवें येयल्लो. सो आतां कॅपेबल कॅन्डिडेट आसा, विजय बिके आसा, तेजे नंतर रमाकांत कलप आसा जो सिनियर, तेजे नंतर आमचो राजन घाटे आसा, तेजे नंतर आमचो बर्डे आसा, संजय बर्डे, अनंत पिसुलेकर आसा. आमचे एकामुखार एक बरे स्ट्रॉंग कॅन्डिडेट्स नॉर्थ गोवाक आसात आनी ते जिखपाचो चान्स आसा म्हणूनच इतले कॅन्डिडेट मुखार येयल्ले आसात. पण तुमकां अशें दिसता तुमी आतां जे विजय विखे आय, बाकीचे संजय बर्डेचे नांव तेंचे आतां म्हणजे केन्ना इलेक्शन एमपीचे कांयच करूंक ना आनी एक रमाकांत कलप सोडले तर कॅन्डिडेट अशें तुमकां. विजय विखेन आमचो असेंब्ली इलेक्शन लढला, तो आमचो डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट आशिल्लो नॉर्थ गोवा. प्रत्येक एजिटेशन प्रोटेस्ट तो मुखार आसा. रमाकांत कलपान तर ऑलरेडी हांगसर कितले फावटीच ही रिप्रेझेंटेड नॉर्थ गोवा. ही वॉज युनियन मिनिस्टर ऑल्सो. रमाकांत कलप ओके, बट विजय विखे गेले पण 5,000 का 6,000 मात्र काढलं तर कॅपेबल दिसता तुमकां. संजय बर्डे कॅपेबल दिसता. आमी कोणाकूच अंडरस्टिमेट करपाक शकना. कोणाचें काम आनी कोणाचें एक्सेप्टन्स कितलें आसा तें कळना. संजय बर्डे खूब इश्यूज घेता. राजन घाटे तर तो टायगराचो आनी म्हाजो इश्यू घेवन गोंयभर भोंवता.
सो प्रत्येक कॅन्डिडेट इज केपेबल. काँग्रेसी कडेन जे आयज कॅन्डिडेट आसा प्रत्येक कॅन्डिडेट इज केपेबल. Girish Choudhury is not capable. No, I'm from South Goa. No, how I can come? Last time, at the request of the party, I contested this election. Thank you. पळय मरे एका क्वेश्चनार तुमची स्टोरी